सर आयज BAC मिटींग जाली तुमची, कितें डिसिजन जाली पोजिशनाचेर? तुमकां खबर आसा की ज्या प्रमाणे आमी ऑल पार्टी मिटींग घेतलेली, त्या पार्टीन थारायल्लें की वन डे सेशन अशें म्हणून. त्या प्रमाणे आमी वन डे सेशन 27 जुलयाक घेतला आनी आयची मिटींग तशी बरी जाली. कळ्ळें न्ही? सगळ्यांनी जे कितें मान्य मेंबरांनी जे कितें म्हणणें मांडलें तेजेर डिस्कस जावन थारायलें की वन डे हे जे सेशन जे आसा हे वन डे सेशन घेवचें म्हणून. आनी ज्या हितून अशें ऑब्जेक्शन कोणाचें नासलें, कोणाक डावट आसलो की विथआउट डिस्कशन आमी म्हणजे एखाद एक गव्हर्मेंट बी की ह्या सेशनाक बील पास करता म्हणून, तशें कांय ना. जी कितें बिलां ह्या सेशनान पास जातली ती विथ द कन्सेंट ऑफ ऑल द BAC मेंबर्स वीच दे हॅव एग्रीड इन द मिटींग. बाबा म्हणजे कॉम्प्लिकेशन भितून कांय ना, जी येतली ती सादी बिलां आसात आनी जी डिस्कस जाली आयज. कळ्ळें तुमकां न्ही? म्हणून तशें कॉम्प्लिकेशन असो इशू भितून कांय ना. कोणाकूय दिसता की वन डेन सगळे इशू घेवचे म्हणून, पण सगळ्यांक खबर आसा वन डे सेशन आसल्या कारणान हे सगळे इशू एकाच टायमार आमी डिस्कस करूंक शकना. सो इट इज शॉर्ट एंड स्वीट. ह्या हितून ही असेंब्ली पार पडटली. सर ते म्हणटा की तेंच्यांनी ऑनलायन वर्च्युअल असेंब्ली घेवचे म्हणून. वर्च्युअल असेंब्ली आमी आयकता, पण तुमी जर पळयशात आयज पर्यंत तशी सबंद इंडियन केन्ना अशी असेंब्ली केन्ना जावंक ना. सो वी कॅनॉट ट्राय हियर नाव. कळ्ळें तुमकां न्ही? तशी आमी घेवंक शकना. आतां उदाहरण पळोवंक गेल्यार न्ही, किंवा आतां केरला सेशन आसा, इट इज अ वन डे सेशन इन वीच दे आर पासींग द बजेट. फाटीं दिल्ली सरकारान वन डे सेशन घेवन सगळें पास केलें अशें आसा. थोड्यां कडेन 3-4 दिसांची सेशनां आसात. इट इज ओन्ली ड्यू टू दॅट कोवीड-19 जी महामारी येयल्या, त्या महामारीचो इफेक्ट सेशनाचेर पडचो न्ही, हो एक मेन भितून उद्देश आसा. कळ्ळें? त्या खातीर आमी सुद्दां गोंय ल्हान आसल्या कारणान वी आर जस्ट 40 मेंबर्स असेंब्ली, सो वी आर गोईंग फॉर वन डे सेशन. नेक्स्ट असेंब्ली केन्ना जातली की चडशे म्हणटा जे क्वेश्चन्स खूब आसा किंवा टॉपिक्स खूब आसा जे So it depends upon the government. Anyhow, you have to take the next assembly before the completion of the 6 months. 6 महिन्यापर्यंत दुसरी असेंब्ली घेऊन जाय. So what type of precaution you will take regarding this one day assembly? पळय आमी आता आमची ही मिटींग जाल्या उपरांत आमी आमची स्टाफाची मिटींग घेतली एसी सेक्रेटरीएट. भितून आमी टोटल मेजर्स घेतलेले आसा. आतां बुलेटिनूय काडटा आमी. समजा आमदार आसा, मंत्री आसा, एक मनीस येतलो वांगडा, मंत्र्या वांगडा 2 आसतले, CM वांगडा 4 मनीस आसतले. आमी मॅक्झिमम रिस्ट्रिक्शन केलां लोकांची. प्रेस विल बी देयर. प्रेसा कडेन आमचे एक गॅलरी आसा, प्रेसा खातीर आमी 2 गॅलरी अवेलेबल केल्ले. देर वील बी नो विजिटर्स. कळ्ळें तुमकां न्ही? आनी म्हज्या दुसरें म्हणजे जो खर्च आसा हे असेंब्लीचो आमी कंप्लीट कमी केला. देर वील बी नो सर्वींग ऑफ फूड फॉर द MLAs. कळ्ळें न्ही? बारीकचे स्नॅक्स कितें तरी आसतले. कळ्ळें तुका न्ही? पुलीस फोर्स खूब लागता हांगा. परवा मिटींग आपयली आमी विथ द सेक्युरिटी चीफ ऑफ द पुलीस. तेज्या वांगडा आमी पुलीस रिस्ट्रिक्ट करतले अशें आसा. मॅक्झिमम लोक आमी रिस्ट्रिक्ट प्रयत्न करतले ज्या हितून हांगा गर्दी जावची न्ही म्हणून. त्याच बरोबर जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट ऑफिसर्स आसा, 1 किंवा 2 येतले एका डिपार्टमेंटाची. बिकॉज वन डे सेशन जे आसा क्वेश्चन आवर आसा पयलो. कळ्ळें तुका न्ही? त्या क्वेश्चनच्या डिपार्टमेंटाचे कोणी कन्सर्न ऑफिसर ते 1 किंवा 2 येतले. तेंची आमी सगळ्यांक एलाव करचे ना. सो गायडलायन्स विल बी प्रोवायडेड टू देम. बुलेटीन काडटले आयज. सर लिडर ऑपोजिशनान सांगलां की बजेट सेशन जे आसा ते एका दिसान पास जावंक शकना म्हणून. सो तुमकां तेंच्यांनी लेटरूय केल्ले आसा, तेजेर कितें डिस्कस? त्यांनी डिसायड नोट दिला आमकां. तो आमी नोंद करून घेतला, एडमीट केला.